नमस्कार. आमच्या देशांत उत्सवी राज्यां खातीर जर कोणेंय इनाम दवरलें जाल्यार पयलें इनाम सदांच गोंय राज्याक मेळटलें. कारण वर्सूयभर आमचे उत्सव महोत्सव चालूच आसतात. परंपरेन आयिल्ल्यो जात्रा, शिगमे, फेस्तां आसातच. पूण आतां नवे नवे उत्सव आनी नवे नवे महोत्सव जावंक लागल्यात, एका फाटल्यान एक, एका फाटल्यान एक. आनी ह्या उत्सव महोत्सवाच्यो तरा वेगळ्यो वेगळ्यो. कित्या खातीर महोत्सव आसा हें विचारपाचो प्रश्नच ना. कित्या खातीरय महोत्सव जावं येता. म्हणजे धर्मीक उत्सव धरून कार्नवाल मेरेन महोत्सव जावं येता. आनी अन्न महोत्सव धरून वायन महोत्सव मेरेन उत्सव जावं येता. कोण जाणा, फाल्यां घडये एक काजिनो महोत्सव जावं येता. आनी घडये त्याच वांगडा ड्रग्स महोत्सवूय जावं येता. कित्याक वायन महोत्सव जाता जाल्यार ड्रग्स महोत्सव चड पयस ना. म्हणटकच ह्या महोत्सवाचें पीक इतलें आयलां की अंदू ताजी गर्दी सामकी नदरेंत भरली. हे गर्देंत गोंय सरकारान एक महोत्सव केलो आनी हो महोत्सव धर्मीक. महोत्सव धर्मीक केलो आनी गोंय सरकारान खूब मोठी चूक केली. संविधानाचो जो प्रियांबल आसा, जी उद्देशिका आसा, तिचो भंग केलो. आनी तांणी संविधाना कडेन एकनिश्ट रावपाचो जो सोपूत घेतला तो मोडलो. आनी हें काम दोन म्हत्वाच्या पदांचेर आशिल्ल्या मनशांनी केलें. मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत आनी सभापती गणेश गांवकार. आतां सरकारान ही मोठी चूक केली अशें हांव कित्याक म्हणटा, ताचें कारण अशें. 14 फेब्रुवारीच्या गोंयांतल्या कितलेशा दिसाळ्यांनी एक जायरात आयली आनी ही जायरात सरकारी. ते जायरातींत सरकाराचें एम्ब्लेम आसा आनी त्या एम्ब्लेमा वांगडाच म्हणा की डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा प्रेझेंट्स शिव महोत्सव 2026. शिव महोत्सव. सकल चित्र आसा तातूंत देव शंकराचें चित्र आसा. देव शंकर आनी त्या शंकरा मुखार लिंग आसा जें पुजतात. शंकराचे मुर्तीचे सुवातेर लिंग पुजतात आनी थंय नांव बरयलां शिव महोत्सव. आदी सांगलें त्या प्रमाणे दोन सोयरे, मुखेल सोयरो डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आनी ताच्या सांगाताक सभापती गणेश गांवकार. आतां ही जायरात 2 दिसांच्या उत्सवा संबंदान आसा. 14 फेब्रुवारी आनी 15 फेब्रुवारी. 15 फेब्रुवारी हो महाशिवरात्रीचो दीस. हिंदू लोक हो धर्मीक उत्सव म्हणून श्रद्धेन मनयतात आनी तो घराघरांनी मनयतात, देवळांनी मनयतात, घडये खंय भौशीकय मनयतात. पूण तो हिंदूंचो धर्मीक उत्सव. पयली दिसा 2 कार्यावळी आसात. अभंगाच्यो, देशभक्ती गितांच्यो आनी मागीर निमाणे कडेन जायरातींत म्हणा
15th February 2026 महाशिवरात्री, शिवदर्शन and प्रसाद at श्री महादेव टेम्पल, तांबडी सुर्ल, सांकोर्डे, धारबांदोडा, गोवा. म्हणजे हो उत्सव जालो तो धारबांदोडे तालुक्यांतल्या सांकोर्डे गांवांत. आणि हो महाशिवरात्रीच्या उत्सवा निमतान जालो. आणि महाशिवरात्र हो धर्मीक उत्सव म्हणून सांगपाची गरज ना, तो सरकारच सांगता हांगा. शिवदर्शन अँड प्रसाद, प्रसाद वाडटात तो धर्मीक कार्यावळींत व धर्मीक उत्सवांत. म्हणटकच ही जायरात सरकारी. ह्या जायरातींत ह्या दोन दिसांच्या उत्सवाचो येजमान दर्या इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट, पूण सरकाराचो, म्हणजेच सरकार. आणि सरकार हो महाशिवरात्रीचो उत्सव करता. आता हांगा एक गजाल स्पश्ट करपाची गरज आसा. कारण शिव हें उतर 2-3 तरांनी वापरतात. घडये चडूय बी. एक शिव हें शंकराचें दुसरें नांव. कांय कडेन ताका शिव म्हणटात, कांय कडेन शंकर म्हणटात. शिव हें उतर शिवाजी महाराजा संबंदानय वापरतात. देखीक शिवाजी महाराजांची जयंती हालींच जाल्या, तिका शिवजयंती म्हणटात. ताजे काळाक शिवकाल म्हणटात. शिवशाही म्हणटात. हांगाय तें शिव वापरतात, पूण तें धार्मीक अर्थान न्हय. शिवाजी ह्या नांवाचे घडये तें शॉर्ट फॉर्म आसूं येता. आनी मागीर आनीक एक शिव आसा, जें संस्कृतांतल्यान आयलें हें उतर. सत्यम शिवम सुंदरम ह्या उतरा मदलें शिवम. घडये जो संस्कृत भास बरी जाणा ताका हाचे आनीकय अर्थ खबर आसत. पूण म्हजे पुरतें सांगचें जाल्यार हांव हे 2-3 अर्थ जाणा. म्हणटकच हो जो शिव आसा हांगा तो शंकर, म्हणजे देव, म्हणजे हो धार्मीक उत्सव. आतां गोंय सरकारानच न्ही, खंयच्याच सरकारान धर्मीक उत्सव करूंक जायना. हाचें कारण आमचे लोकशायेंत आनी आमच्या संविधाना प्रमाण, कॉन्स्टिट्युशना प्रमाण धर्म सरकाराक ना. सरकारांतले मनशांक आसत. सरकारांतले कांय मनीस हिंदू आसतले, कांय मनीस क्रिस्तांव आसतले, कांय मनीस घडये केन्नाय मुसलमान जाल्यात हाजे पयलीं. तांकां धर्म आसा प्रत्येकाचो, पूण सरकाराक धर्म ना. आनी हें आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत सामकें आरंभाकूच सांगलां, सुरवातेकूच सांगलां. आनी तें सांगलां तें उद्देशिकेंत, प्रियांबलांत. आनी प्रियांबलाची भास अशी आसा, आमी भारताचे लोक, भारताचे एक सार्वभौम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, हें उतर म्हत्वाचें, धर्मनिरपेक्ष गणराज्य घडोवपाचो आनी फुडें मागीर लोकांक कसले कसले न्याय दिवपाची ती भाशा आसा. पूण ह्या विशया पुरतें हें धर्मनिरपेक्ष हें उतर म्हत्वाचें. हेंच जें इंग्लिशींत आसा संविधानाचे मूळ प्रतींत तें वी द पीपल ऑफ इंडिया हॅविंग solemnly resolved
टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया into a sovereign, socialist, secular republic and to secure to all its citizens फुडलें जस्टीस बी कितें आसता. म्हणटकच जें धर्मनिरपेक्ष म्हणून वाचिल्लें तेंच इंग्लीश भाशेंत सेक्युलर, म्हणजे आमचें राष्ट्र सेक्युलर. आनी आमचें राष्ट्र सेक्युलर हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ असो की आमच्या देशांत सरकाराक धर्म ना. सरकार अमकेच धर्माचें म्हणूंक जायना. धर्म मनशाक आसा, जो मानता ताका. कांय लोक अशे आसूं येतात की आपूण धर्म मानीच ना म्हणपाचें, तेंय स्वातंत्र्य तांकां आसा. पूण धर्म मनशाक आसा, धर्म सरकाराक ना. देखून कसलोच धार्मीक उत्सव हो सरकारान करूंक फावना. तें संविधानांत बसना, तें संविधानाचो भंग करता. आनी त्या जाग्यार ज्या जाग्यार सेक्युलर काम जावपाचें त्या जाग्यार कम्युनल काम जाता, धर्मीक काम जाता. आनी म्हणून हांगा कॉन्स्टिट्युशनाचें डिस्टॉर्शन जाता. धर्मनिरपेक्ष जें सरकार आसूंक जाय आशिल्लें तें धर्मीक उत्सव करता, म्हणटच तें धर्मनिरपेक्ष कशें? म्हणटकच पयली गजाल, सरकाराक धर्म ना. सरकारान कसलेंच धर्मीक कार्य करूंक फावना. दुसरो ताजो आनी एक वांटो आसा, आनी तो वांटो असो की जेन्ना सरकाराचो धर्मा कडेन संबंद येतलो कशाय रितीन, तेन्ना सगळे धर्म ताका सारके. हो धर्म व्हड, हो धर्म ल्हान, ह्या धर्माक चड म्हत्व दिवपाचें, दुसऱ्या धर्माक उणें दिवपाचें, असलें ना. सर्व धर्म समभाव, म्हणजे एक धर्मनिरपेक्षताय आनी दुसरो सर्व धर्म समभाव, हो आमचो सेक्युलरिझम. आनी हो पाळपाचें बंधन कॉन्स्टिट्युशन सरकाराचेर घालता. गोंय सरकारान तें मोडलां, ताचो भंग केला. हो एक भंग जालो. दुसरो भंगय केला, तो ह्या दोग जाणांनी केला, मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत आनी सभापती गणेश गांवकार. ह्या दोगांनी हेर आमदारां बरोबर विधानसभेंत भितर सरतनाच इलेक्शन जातकच एक सोपूत घेतला. आनी त्या सोपुतांत तांणी सांगलां तें अशें, हांव म्हणजे तो, ताचें नांव घेवपाचें ताणें, विधानसभेचो वांगडी म्हणून वेंचून आयलां. तशें आशिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता वो सत्यनिश्ठेन सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापन जालां अशा संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. म्हणजे हांव जो वेंचून आयलां तो संविधाना विशीं खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. भारताची सार्वभौमताय आनी एकताय उन्नत करतलो. एकताय, एकवट. आनी आतां जी जापसालदारकी हांव घेवपाचो आसा तिका निश्ठेन पाळो दितलो. म्हणजे हो सोपूत आसा संविधाना कडेन एकनिश्ठ रावपाचो, लॉयल रावपाचो. आनी संविधान कितें सांगता? सरकार धर्मनिरपेक्ष. हो सोपूत जसो डॉक्टर सावंत हांणी घेतला तसोच सभापती गणेश गांवकार हांणी घेतला. पूण डॉक्टर सावंत हांणी आनीक एक सोपूत घेतला. पूण तो सोपूत वाचचे आदीं आमी जें कोंकणीन वाचलां तेंच इंग्लीश भाशेंत कशें आसा
मूळ संविधानात तें पळोवया. आय ताणें आपलें नांव घेवपाचें. हॅविंग बीन इलेक्टेड अ मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली do swear in the name of God or solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. म्हणटकच दोनूय कडेन दोन फावटी, एक फावटी आमदार म्हणून आनी दुसरे खेपे मंत्री म्हणून डॉक्टर सावंत हांणी हो सोपूत घेतिल्लो आसा, संविधाना कडेन, कॉन्स्टिट्युशना कडेन एकनिश्ठ रावपाचो, लॉयल रावपाचो, तो तांणी मोडला. आतां प्रश्न येता की सरकार हें कित्या खातीर करता? संविधानाचो भंग करपाची ही इत्सा कित्यांतल्यान येता? तुमी संविधान मानिनात जाल्यार तुमी ह्या देशाचे नागरीक म्हणपाक लायक नात, आनी खरें म्हणत जाल्यार तुमी हो देश सोडून वचपाचो, कित्याक तुमी ह्या देशाचे नागरीक न्हय, संविधान माननात जाल्यार. तुमी जर मानतात जाल्यार तुमी धर्मनिरपेक्षताय मानूंक जाय, पाळूंक जाय. संविधाना कडेन एकनिश्ठ रावपाक जाय आनी संविधान जें कितें सांगता ताका पाळो दिवंक जाय. हें तुमी दोगांनी करूंक ना. आनी हें करूंक नाशिल्ल्यान तुमचे कडल्यान एक खूब मोठी चूक जाल्या. हो सादो महोत्सव न्हय. तो तुमी अन्न महोत्सव करतात, वायन महोत्सव करतात, फाल्यां काजिनो महोत्सवय करशात. थंय कॉन्स्टिट्युशन आड येना. थंय आड येता ती मॉरॅलिटी. तातूंतल्यान तुमची नैतिकता कळटा. पूण हांगा जेन्ना तुमी धर्म हाडटात सरकारांत, तेन्ना तुमी कॉन्स्टिट्युशनाचो भंग करतात. आतां हो भंग अशे तरेन जर जायत रावलो जाल्यार संविधानाक अर्थच उरचो ना. आनी तुमी संविधान पाळटात अशेंय म्हणूंक जावचें ना. आनी मागीर तुमी खंयच्या नात्यान संविधानान म्हाका हो अधिकार दिला अशें म्हणटले, अशें म्हणूंक जावचें ना. तुमच्यांनी संविधानांतलें तुमकां जाय तेंच घेतलें आनी नाका तें सोडून दिलें अशें म्हणूंक जावचें ना. आनी ते खातीर सरकारान हाचे फुडें असली चूक करूंक जायना. हांव जाणा सरकार भारतीय जनता पार्टीचें, आनी भारतीय जनता पार्टी हो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो राजकीय विभाग. म्हणजे RSSचें जें धोरण आसा तें धोरण फुडें व्हरप हें BJPचें काम, राजकीय मळार. आनी RSSक हिंदुत्व जाय. भारत हें हिंदू राष्ट्र जाल्लें जाय. आतां ह्या RSSचे सरसंघचालक केन्ना कितें उलयतले सांगूंक जायना. ते उलयतात ते पळयल्यार दुबाव दिसता की ते सारको विचार करून उलयतात काय म्हणून. एक दीस म्हणटात जो भारतांत रावता तो हिंदू. जो भारतांत रावता तो हिंदू म्हणटकच आमचें हिंदुत्व पळय आसा तें सगल्यांक लागता. क्रिस्तांव, मुसलमान, बौद्ध, सीख सगल्यांक. हालींच म्हणा की
जे कोण आज क्रिस्तांव धर्मात आसात वो मुसलमान आसात ते मूळचे हिंदू म्हणून तांणी आतां हिंदू धर्मांत येवचें. आतां हें कॉन्ट्रेडिक्शन मोहन भागवत हांकां समजना. ते कांय अशिक्षीत मनीस न्हय. फेक डिग्री तांकां आसा अशें हांव तरी म्हणचो ना. पूण शिकिल्ले मनीस जाल्यार तुमकां कळूंक जाय की काल तुमी म्हणटात भारतांतले सगळे लोक हिंदू आनी आज सांगतात की जे क्रिस्तांव मुसलमान आसात तांणी हिंदू जावचें म्हणून. हें कशें? म्हणजे हीच जी गोंदळिल्ली वृत्ती आसा ही कम्युनलिझमांतल्यान येता. ही धर्मकोल्लांतल्यान येता. आनीक असलो विचार जेन्ना सरकार करता आनी त्या प्रमाणे वागता तेन्ना तीच धर्मकोल्ली वृत्ती ताजे फाटल्यान आसता. हांवें जायरातीचो उल्लेख केलो. 2 दिसांच्या उत्सवाची ही जायरात, पूण ती फक्त जायरातच उरली ना. त्या प्रमाणे तो उत्सव जालो. म्हणजे गोंय सरकारान आपले खर्चान एक धार्मीक उत्सव केलो एका धर्माचो. हें संविधान मान्य करना. सरकाराच्यान न्ही लोकांच्यान वो सरकारांतल्या लोकांच्यान अशें म्हणया, सरकारांतल्या मनशांच्यान घरा कडेन हो उत्सव करूं येतालो आपल्या. तशे जायते धर्मीक उत्सव मुख्यमंत्री करतात आनी तांचे फोटे मागीर वर्तमानपत्रांत येतात, टीव्हीचेरूय दिश्टी पडटात. तुमी आनीक गणेश गांवकार हांच्यांनी मेळून करूं येतालो. वो एक भौशीक रितीनूय करूं येतालो लोकांचो. तुमकां जर महाशिवरात्रीचो महोत्सव मनोवपाचो आसा जाल्यार करात, करपाक कोणाची आडखळ ना. पूण ती तुमी नागरीक म्हणून करात. सरकार म्हणून करपाचो तुमकां अधिकार ना. आनी चूक जाली ती थंयच. तुमी सरकारी पावंड्यार ही महाशिवरात्र मनयली आनी सरकारी खर्चान हो उत्सव केलो. आतां खर्चा संबंदानूय एक वाद आसा. कांय जाण म्हणटात सुमार 2 कोटी रुपयांचो खर्च ह्या महोत्सवाचेर केला. म्हाका खबर ना हें खरें काय न्हय हें म्हज्यान सांगूंक जायना. पूण म्हजें म्हणणें अशें की 2 कोटी सोडाच, 1 कोटी सोडाच, 1 लाख सोडात, 1,000 सोडात, 1 पयसो पसून एका धार्मीक उत्सवाचेर खर्च करपाचो अधिकार सरकाराक ना. 1 पयसो. कारण धार्मीक उत्सव हें सरकाराचें काम न्हय. तशें करीत जाल्यार धर्मनिरपेक्षताय म्हणटा तें उतर कित्याक आसा कॉन्स्टिट्युशनांत. सेक्युलर म्हणटा त्या उतराचो अर्थ कितें लायतात तुमी? सरकारान महाशिवरात्र करची म्हणून, सरकारान सत्यनारायण पुजा करची म्हणून, सरकारान देवळांनी वचून अभिशेक करचो म्हणून. सेक्युलराचो अर्थ कितें? म्हणटा सेक्युलर म्हणटा त्या अर्थाचो तुमी भंग केला, तो शब्द मोडून उडयला. ताची पर्वा करूंक ना. आनी हांगाच खूब मोठी चूक जाल्या. ही पयलीच चूक जाल्यार हांव नकळो. कित्याक हाजे पयलीं बी असलें कितें केलां जाल्यार खबर ना. पूण हें गाजत वाजत जालां, जायरात आयल्या आनी तो कार्यक्रम जाला म्हणून कळ्ळां. ते भायर हालींच जाला म्हणून कळ्ळां. पूण हाजे पयलीं जर हें असलें केलां आसत जाल्यार ती चूक. आनी तशें जाल्यार सरकार ह्यो चुको जाण जावन मुद्दम करीत वता हें कळटा. आनी अशें जर घडत गेलें जाल्यार ह्या सरकाराक कायद्यान निखळावचें पडटलें.
कारण हें सरकार संविधानाचो भंग करता. हें सरकार आपणे घेतिल्ल्या सोपुताचो भंग करता. तें कॉन्स्टिट्युशना कडेन एकनिश्ठ ना. हाची दखल जाय जाल्यार न्यायालयानूय घेवं येता. पूण तें न्यायालयाचेर अवलंबून उरता की जर एक सरकार कॉन्स्टिट्युशनांतल्या प्रियांबलाचो भंग करता, म्हणजे एका मोठ्या तत्वाचो भंग करता, जाल्यार कारवाय करची काय ना. पूण आनी कोणाच्यानूय कोर्टांत वचूनय तें करूं येता. देखून सरकारान असली चूक परत केन्ना करची न्हय. धर्मीक उत्सवाचेर सरकारान एक पयसो खर्च करचो न्हय. कोटी, लाख, हजार सोडून दियात. पूण एक पयसो पसून धर्मीक उत्सवाचेर खर्च जावंक जायना. कारण तो पयसो तुमच्या बापायचो न्हय. तो पयसो तुमच्या बँक बॅलन्सांतलो न्हय. तो पयसो लोकांचो. तो लोकांच्या कार्याक लागूंक जाय. तो प्रसाद वांटपा खातीर न्हय. तो भायले कांय ग्रूप हाडले आनी तांकां कितलेशे पयशे खावयले हें करपाक न्हय. लोकांचें बरें करपाक तो पयसो लागूंक जाय, कित्याक लोकांच्या कश्टांचो तो पयसो. आनी म्हणून हाचे फुडें धर्मीक उत्सव तर सरकारान करूंक फावनाच, पूण भायल्यान दुसरें रूप दिवन केल्ल्या धर्मीक उत्सवाचेर पसून एक पयसो लेगीत खर्च करूंक जायना. घेतली जाल्यार ही शिटकावणी. दुसरे तरेन विचार केलो जाल्यार ही चत्राय सरकाराक. चत्राय की तुमी जें कितें करतात तें लोक पळयतात. लोक जागृत आसा. लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न करनाकात. आनी लोक सगळे दोळे धांपून आपूण कितें करता तें मान्य करतात अशेंय समजूं नाकात. देखून ही चत्राय दिवनूच आज हांव हांगा थांबतां. तुमकां हे मतां, हे मुद्दे मानवले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांक बरें मागतां.